भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयचो शुक्राचो दीस जावन आसा. माग्या प्रत्येक तरेन जेजूच्या बो पवित्र काळजा कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. आज मागुया आद्व्यांताच्या दिसांत आमी आसता आसतना जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझ्या काळजा सारखे. आज आमची काळजा जावं दी जेजूच्या मोगाच्या काळजा सारखे जेजूच्या दयाळ्याच्या काळजा सारखे आमच्या जण एकल्यांची काळजा जावं दी. तसो जेजू आज तुमकां आशिर्वादीत करूं दी बेसावांनी भरूं दी कृपांनी भरूं दी. आज तुमी हाता घाल्लें काम जेजूच्या नांवान बेसावांनी भरलें जावं दी. प्रत्येक तरान तसो जेजू तुमकां कृपेन भरूं दी. सगळ्या वायटा विघ्नांत राखूं दी. आयचो दीस तुमचो नंदन जावं दी बेसावांनी भरूं दी कृपेन भरूं दी. आयच्या दिसा तुमी हाता घाल्ल्या हर कामाचे सर्गींची दाराळ बेसावां देवन येवं दी. मात्र न्ही देवाच्या उतरान बळवंत जावन येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या मोगान आमची काळजां आज लासूं दी. प्रत्येक तरान आज 230 आनी 9 दिसाची एक बसवणी 239 दिसाची बसवणी लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. म्हणजे म्हाका न्हू ताचे पयलें एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशा येता. एक फॅमिली कंटिन्यू फाटल्या 1.5 वर्स जावन 1.5 वर्स उतरले कंटिन्यू मागण्यान भाग घेवन आसा कंटिन्यू. आनी पर तांच्या घरांत हे प्रोग्राम आसले एक मोठे ल्हान प्रोग्राम सुमार एक 100 जाणांचे प्रोग्राम. आनी प्रोग्रामाच्या वेळार अशें जालें की सो ही मागण्यात आसली मनशां म्हणल्यार पयले 11 वरां तिका कळ्ळें की कितेंगी एक अनकम्फर्टेबल म्हणल्यार एक मुतीक समाधान कितें डिस्टर्ब जावन आसा. 1 वरां प्रोग्राम 12 वरां प्रोग्राम सुरू जाता 11 वरां कितेंगी एक समस्ये तिका एक अशें भोगूंक लागलें. गेली भितर आनी दिमेर पडून ती मागणी करूंक सुरू केली. थोडो वेळ मागणी करता आसतना एक असमाधान म्हणल्यार बरी कंटिन्यू तिणें 15 मिनटां मागणी केले. परतून आयली फ्रेश जावन येवंक आनी तिच्या घोवाचेर तिणें दिश्टी लायली. तो इल्लो अनकम्फर्टेबल आसा आनी सडनली कितें एक सकत म्हणल्यार पवित्र आत्मा तिका उलयल्या बरी भोगते. क्विकली ताका हॉस्पिटला व्हर आनी म्हणटा काले कशें म्हणटा जाता म्हाका. आनी पुताक म्हणल्यार पुता हें काम कर डाडा हॉस्पिटला व्हर डाडा कितें कम्फर्टेबल दिसना आनी म्हाकाय कितें समाधान म्हणल्यार बरी भोगना. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू
त्याने क्विकली BP आनी चेक केली. शुगर BP दोनी लो जावन आसा आनी त्या ताळास ताका हार्टान भूक सुरू जाला. मात्र जस्ट क्विकली पुतान हॉस्पिटलाक घेवन गेलो. एडमीट केले. एडमीट करता कळलें की मायल्ड हार्ट अटॅक. म्हज्या मगच न्हू ही भयण म्हणटा की हांवें आराधन करच्या, हांवें मागणें करचें देवान आदी फुडेंच कितें जावचे पयलेंच देवान आमकां कळीत केलें. देवान आमकां कळीत केलें. कित्याक म्हणजे टेस्टमेंट पयलेंच हांव तुमच्या म्हाका दवरता. कित्याक म्हळ्यार आज देवाचें उतर तुमी आयकत आसात. मोगाचें न्हू पातकेय देवाच्या उतराचेर हर सकाळी एक उतर जिखून घेया. हर सकाळी एक उतर तुमच्या काळजान दवरा. हर सकाळी एक उतर तुमच्या मोतीन दवरा. कित्याक दीस हर एक देवाच्या उतरा प्रमाणे मुंदर व्हरा. कित्याक घडच्या पयलेच देव तुमकां कळीत करता. जुवापणे शुभत अविश्वास 16 वळी 13 म्हणटा की तो पवित्र आत्मा तुका सगळें कळयतलो आनी शिकयतलो. शिकयतलो शिकयतलो. त्या खातीर म्हज्या मगचेर आमचो मजत धर तो पवित्र आत्मो. आज पळय आयची बासोणी आमकां देवाचे लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. आज म्हज्या मगचेर भाग्यवंत आंवकार मरियेचो निश्कळंक गर्भ सभावणेचे फेस्त जावन आसा. भाग्यवंत आंवकार मरियेचो निश्कळ गर्भ सभावचे फेस्त जावन आसा. आज प्रत्येक उतार म्हणटा लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. मोरी माय म्हणटा की हे कशें साध्य कशें घडचें. देवाचो दूत म्हणटा नामान मोरये. जायते पडे म्हणटा मग नामान मोरये कित्याक म्हणटाय. कित्याक म्हणल्यार बायबल म्हणटा. हांव आनी तूं म्हणना बायबल म्हणटा. त्या खातीर म्हणा तुमी सगळे म्हणटात बायबल वाचा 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 म्हणटात न्हय गे. बायबलच वाचता आसा हांव. आमी खंयचे दुसरें वाचिना. बायबल वाचता हांव. बायबल बरयल्लें आसा. हे कोणाच्यान काडूंक जायना. त्या खातीर म्हज्या मगचेर आमी वाचचो. बायबल आमच्या पुर्वजांनी म्हणलें उतर हिस्स जावन आसा. बायबलाचे वर्ड ऑफ गॉड ताणें रिपीट केल्ले. खंयचे नमान बरये कृप्यान बरलेले. हेच बायबलाच्यो. मागीर आमच्या बापा सर्गेंच्या म्हज्या मगचेर स्त्रियां भितर तूं सदैव हे पुरा बायबल वर्ड्स जावन आसा. हे आमच्या पुर्वजांनी रिपीट करून परतून सांगून सर्गींच्या राजान पावले. म्हज्या मगचेर मात्र न्हय हे सांगून म्हज्या मगचेर आज कितली कुटुंबां विंगड जाली कुटुंबां एक जाली. कित्याक देवाचे उतर ताणें रिपीट केल्ले. खंयचे उतर दुसरी उतरां न्हय म्हज्या मगचेर. त्या खातीर आज प्रत्येक तरा मोरये मागीर गाब्रियल बरोबर म्हणटा की नामान मोरये कुरपेन बरलेले सोमी तुजे सांगात आसा. सर्वेस्पो देवच तुझ्या सांगात आसा. आज एक मिसावाच्या कामाक जेजू क्रिस्त सडवंदार संवसाराक जल्म दिवचे जाल्यार देवान तुका विसरून काडला. तू एक भाग्यवंत. कित्याक म्हळ्यार ती सदांच देवाला ती चिपकोन आसली. देवाच्या मोगान लासून आसली. त्या हान्ना पळया सिम्या प्रवती पळया म्हज्या मोगाचेर जेजूक पळय जेवन आशेन अत्रे घेवन आसली. अत्रे घेवन आमच्या काळजा भितर खंयचो अत्रेक आसा. आमच्या काळजा भितर खंयचो डिझायर आसा. साम चॅप्टर 21 वर्स 2 म्हणटा की तुझ्या काळजाचे अत्रेक सकाळी तो सांज म्हणशे आमच्या जिवितांत खंयचे अत्रेक आसा. आज म्हणजे एक घडी म्हणे म्हज्या सोम्या सांगता एक अर्थे वर खर्च करचे म्हणजे डिझायर म्हज्या काळजांत आसा की सकाळीं काम करता आमी तें करता हें करा सगळें बरें. भुरगीं आसा तो कुटाम आसा जागो आसा बँक आसा इवन जेवंक खावंक जाय सगळें काम सगळें वय. आज तुका आनी म्हाका रस्त्यार सोम्या लागीं कितलो एक अर्दे वर म्हणजे खर्च करूंक जाता की अर्देर उलोवंक जाता की कितली भाव भयणी म्हज्या म्हणून आयताराचे मिस वचूंक जायना आमच्यान. आयताराचे हो देवान दिलो उपादेश. देव आसा. देवान दिलो उपादेश. देव म्हणलें संवसारांत आसा. त्या खातीर म्हज्या मगचेर मयचे दोरे 10 उपादेश दिले. आज तुका आनी म्हाका अकरेचेर देवा म्हणून कांयच फायदो ना. बांगडा आसा म्हज्या मगचेर. एक 8 वर्सां पयले एका पेशंटाक पळोवंक गेल्लो. तिचेर मागता आसतना ती म्हणटाली उलोवंक जायना तिका स्टोरी म्हणटाली ब्रदर हांवें संवसारांत जायतें केलां जाल्यार आयतर सावन बाग्यानपणी सांबाळूंक म्हज्यान जावना म्हज्यान मागणें करूंक वेळ दिवंक जावना सोम्याक. आतां कांय करूंक जायना. आतां मागणें करूंक जायना म्हज्यान. म्हज्या मगचेर 11च्या वेळा आमी उलो मारच्या बदला आतांच आमचो वेळ थोडो सोमी आसा. आदव्यांताच्या काळार आसतना आमी मोठो उपास कर मोठो प्राचित कर म्हज्या मगचेर आयतारचे मिसा वचून हर एक आयतारा मिसाक वचूंकूच जाय. कित्याक म्हळ्यार हो कायदो जावन आसा. मोरयेमाचे काळीज जे देवाच्या मोगान लासून आसले त्या खातीर मिसावाच्या कामाक येस म्हण क्विकली म्हणाले
हांव तयार आसा, हांव तयार आसा. देवसराचे सगळे कुतांत्र भायर घालच्या खातीर, देवसा हरोवच्या खातीर ह्या मिसावांत हांव तयार आसा, हांव तयार आसा. एक ल्हानशें काम न्ही, म्हज्या मोगाच्यान त्या वेळार त्या काळार एक अवकार चली गर्भे समोवची म्हणल्यार तांकां फातरून जिवीशी मारतले. पण प्रद्वारान सांपडल्या स्त्रियेक पण फातर घेवन जिवीशी मारूंक भायर सरले. तसल्या काळार मोरयेमान येस म्हणचे जाल्यार तिचे थंय कितली वर्तयेक पवित्र सकत आसली जावं फुरो. म्हज्या मोगाच्यान आज मोरीमाय आमकां देख जावन आसा, मोरीमाय आमचो आदार जावन आसा, मोरीमाय आमच्या कश्टांत आसा, मोरीमाय हर एक दिसा आमच्या दोळ्यांत तुका पुता भिया नाका, मुखार वच तूं. हर एक सांताक तिणें आदार दिलो. हर एक देवाची प्रगटणी करच्या हर एक व्यक्तीक ती आज आदार जावन आसा. पुता ह्या कामांत हांवी आसा, ह्या मिसावांत हांवी आसा. तुज्या कुटुंबांत एक मिसांव जावन आसा. घोव बायलां भुरग्यां मदें जायते अडकळ्यो अडचणी इरारे बेजार जाता आसतना मोरीमाय म्हणटाय पुता भिया नाका, भिया नाका. हे मिसांव तुजें, ह्या मिसांव तूं दृढ राव, मागण्यांत राव. कितें आसा आज आमी सांगाता मेळोन करया, सांगाता मेळोन करया. आज देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. सरसंगती देवाक साध्य आसा. त्या दाळा मोरयेमाच्या जिवितांत तिणें देवाक पयलो जागो दिलो. तिचे काळीज लासताले. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या कामांत हांवें भागीदार जावंक जाय. देवाच्या कामांत देवच म्हणजे सर्वस्व. Psalm 46:1 म्हणटा की देव आमचो आसरो, देव आमचो आसरो, देव आमचो आसरो. किर्तनांत 22:18 म्हणटा की कित्याक तोच म्हजो जीव जाता, तोच ताचो मोग करता. कित्याक तो म्हजो आसरो, तो म्हजो आदार. परतून Psalm 46:7 म्हणटा की तोच दळबाचो सर्वेस्पर आमचो आदार जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यान आज मोरयेमायची काळीज कशी देवाच्या मोगा चिपकोन रावले. आनी आज तीच मोरीमाय आज संवसारांत सगळ्या संवसारांतल्या जण जेजू क्रिस्त लागीं मागता, बापा लागीं मागता जाल्यार मोरयेमायक आज खंयचो हुद्दो खंयच्या जाग्यार देवान पावयला. आज म्हज्या मोगाच्यान मागया आमी प्रत्येक तरां मोरयेचो आदार घेवन जेजूच्या मोगान आमी चिपकोन रावूंक जाय. पातकाच्या सगळ्या संकटांत पाठ करीचे. कित्याक पाताक आमकां हर एकडी देवाच्या मोगांतल्यान पयस करता. त्या खातीर देवाची उतरां बळोवन जावंक जाय. मोरयेमायची दिश्ट सर्गीच्या राजांत आसली. आज सर्गीचें राज बांदून हाडूंक मोरयेमाय येस म्हणाले. त्या खातीर आयच्या दिसा ह्या संवसारांत आमी हजर आसतना आज सर्गीचें राज बांदून हाडूंक हर एकले आमी एकामेका हाताक हात घालूंक जाय. मात्र न्ही पातका पाठ करया, वायटाक सण सोडया, नवे जिवीत आमी जण एकले जियोवया. आज परतून म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 19:26 जेजून तांचेर दिश्ट लावन म्हणालो मनशाक तें असाध्य वय पूण देवाक सरसंगती साध्य. तुज्या जिवितांत कितेंय घडलां, कितें घडता जावं फुरो, आज मनशाक तें असाध्य, देवाक सर्वसंगती साध्य. हे अवकार चलये ते पवित्रात्मो देवून येवन जेजू क्रिस्त सडवंताचे गर्भांत दवरून आज ह्या संवसाराक तो जेजू आयला जाल्यार तसले केल्ल्या त्या देवाक आज तुज्या जिवितांत कितेंय व्हडले प्रॉब्लम्स आसूं दी हे सगळे समस्ये परिहार करूंक देवाक कळीत आसा. असल्या टायमारी फातरो जिविशमाच्या टायमारी मोरयेक सुरक्षीत दवरून हर एक दिसा सडवंदाराची बरी खबर ह्या संवसाराक पावीत करूंक मोरये विसरून काडला जाल्यार सेम देव आज तुका आनी म्हाका विसरून काडटलो. आज मागया आयचो दीस प्रत्येक तरां जेजूच्या दिश्टकांचो हो दीस आमी आराम करया. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्या गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तुझे राव पात येता
जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कश्टाची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव जेसी उलयतां. हांवें बारी पिड्यान आसली इंडियान. त्या वेळेला हांवें पिटिशन घाल्ली. म्हाका बायबल वर्स धाडलेली. हांव सदां वाचतली आनी 3 वरांचें मागणें देड 2 वर्सां जाता हांव आयकिता मागणें आनी रातचें मागणें सकाळीचें मागणें आयकिता. देवान म्हाका बरें केलो. बारी पिड्यान आसली. हांव कॅनडा म्हणसर पावना म्हूण चिंतली. मात बरें करून पावली. भियेतली हांव हांगा म्हणसर येवंक घेतलें. हांव 64 इयर्साचें आसा. केशे पावता हांव म्हणून भियेनासली. मात देवान म्हाका बरें करून पावलो. देवाक जावन नारगां आनी स्तुती. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताजे टिमाक देवाचें मागणें कोणशा म्हणसर पावोवन दी म्हणून हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हजी थोडी साक्ष दिवंक सोदतां आनी साक्ष दिवंक गळे केल्ले खातीर हांव दूख पावतां. म्हजो पांय दूख जाल्लो पडोवन फ्रॅक्चर जाल्लें. तें ऑपरेशन करीचें म्हणलें पूण ह्या मागण्या वरवीं म्हाका ऑपरेशन आसतना म्हजो पांय गूण जाला. आनी म्हजें चेडूं MSc शिकतालें. ताका MSc शिकोवंक मस्त कश्ट जाताले आनी ताका मस्त तंद्रे जाल्ले ते शिकतना. ते म्हणलें म्हाका MSc नाका, हांव सोडटां. BSc काम करतां. MSc नाका म्हाका म्हणलें. हांवें म्हणलें तूं देरान मुखार वच आनी प्रकाश ब्रदराक पिटिशन घाल आनी तूं बरें करून माग म्हूण सांगलें. तशें ताणें ब्रदराक पिटिशन घालें. हांवें घालें आनी ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आशिल्लें. तशें ताणें तेच्या उपरांत ताणें तें शिकोवन बऱ्या तरान MSc शिकून ताणें आतां पंथाक पावयली आनी तें आतां क्लासीन फर्स्ट डिस्टिंक्शनार पास जालां आनी आतां ताका ताणें चिंतिल्लें बरें कामय मेळ्ळें. आनी म्हाका मस्त म्हज्या जिवानान मस्त उपकार मेळ्ळ्या. त्या मागण्या वरवीं म्हाका मस्त समाधान आसा. मस्त बरेंपण घडलां. ह्या मेळिल्ल्या सर उपकारांक हांव देवाक अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देवाची दारार आशिर्वादां मागतां आनी तांच्या मिसाव कामाचेर देव आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागतां. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. 5 भासूनी आमी जण उसारया आनी 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगडटा,
भगवल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नितीवंतांचो मोग करता Jeremiah chapter 1 verse 8 तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा Deuteronomy chapter 31 verse 6 धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय येता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना Jeremiah chapter 1 verse 19 ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर हॅलो ब्रदर हांव एक टेस्टमनी दिवंक सोदतां म्हाका बरें न्हू पाटीर आनी आंग दूख घंटी दूख आसले आनी तुमच्या कडेन हांवें सांगलें म्हाका पाट दूख एका रायट सायडीक दूख आसा म्हज्या खातीर म्हाका देखून तुमी म्हाका मागणें दिलें वर्ड ऑफ गॉड दिलें इसाया 57:19 आनी जेरेमिया 17:14 आनी सॅम 30:2 तशें आमी हांव दाळे मागणें करनासलें आनी थोड्यो अश्यो गुळयो एकान गेल्यो हांवें तेर आनी वता कॅल्शियम गुळयो खावन गेली डॉक्टरशीन गेली आतां देवाच्या दयेन ती उज्या कुशीक सायडीक आसली दूख तुमच्या मागण्यांत गूण जाल्या देवाक अर्गां हगलाप आनी महिमा प्रेज दी लॉर्ड थँक्यू लॉर्ड प्रेज तुमकां आनी तुमच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश अर्गां तुका जेजू हगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू हांव कुंदा पोतांव न्हू म्हज्या भावाची रुजारीची सास दिवंक आशेता ताच्या कुडीचेर गांठ जाल्ली डॉक्टरान ताका ऑपरेशन करचें म्हणलें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें तांणी आमकां देवाचे उतार दिले आमी ती सदांच रिपीट केले ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें देवान ताका बरी भलायकी फावो केल्ल्याक हांव आनी म्हजो भाव मॅसी रुजारी काळजांत थावन अर्गां दिता आमकां धैर्याच्या आत्म्यान भरल्याक काळजांत थावन देवाक अर्गां दिता आनी आमचे पसंत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बरी भलायकी फावो करून दी मागता अर्गां तुका जेजू हगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू एक घडी म्हज्या मोगाचेर मागीं आयचे दिसता आमची काळजां देवाच्या मोगान लासून दी आनी सगळे तुमची गरजो सगळे तुमची पेटिशनां कितें आसा सगळे सुमेच्या समर्पण दिवया कशें हे भयण सदांच मागणें आयकतले कुटाम कितेंय जावच्या पयले पवित्र आत्म्यान तांकां कळीत केलें तशेंच आज कितेंय जावचे पयलीं देव तुमकां कळयतलो आनी वायट थावन तुमकां तो निवारतलो सांपळो पडनाशे तो तुमकां राखून व्हरतलो एगडी मागया मोगाळा बापा आज आमी मागता बापा प्रत्येक तरां तुजी वर्ती कृपा आनी सकत तुज्या जणकल्या भुरग्यांचे देवय आज कोणाचे बरें कार्य तेणी हाताक घेतलां जावं फुरो तेणी पॅटिशनां घालात जावं फुरो ती गरजेन आसा कश्टां आसा कितेंय सोडून जावन आसा त्या स्वत कानाशरान तूं गेल्ल्या बरी तांच्या घरांत तूं वसम्या आनी सगळें समाधानाचें मांडोळ करनाडूक तूं तांकां आदार दी कोण आयसीयूंत आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा सुम्या कोणी कश्टांत आसा सुम्या कोणी दुकान आसा इरान आसा सुम्या अस्कस जाला सुम्या तांचेर तुजी दिश्ट लाय सुम्या आज बिरमत पाव तांचे सुम्या आज कोणी पयशाच्या कश्टांत आसात कोणी रिणांत आसा सुम्या कोणाक बँक लॉनचे बँकाची घरां येतात म्हणल्यार सुम्या पारगांव वचूंक विसा ना सुम्या आज समस्या सांपडला सुम्यात कर तांची काकूत तांचे दया सगळ्या कश्टांत अनुभवांत इरारतां बेजारतां अस्कत सुटकला जेजू हे तुजे उतार आयकतल्या जणकल्या बाबणचे आशिर्वादीत कर पैणार वता आसतना जावं फुरो सायकल वता आसतना बायकार वता आसतना गिवन गाडयेर वता आसतना तुजे उतार हे आयकत आसतना ह्या जणकल्यांचे घरा आशिर्वादीत कर तांचे पैण सफळ जावं दी वायट विघ्नां तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर तुजी कृपा तांची जिवितांत देवय तुजी दैवी सत्य तूं तांकां बर आयजया 45:2-3 तूं तांच्या मुखलान वच दोंगर सगळे समतोल कर काश्यतांची पुड कर लोंकडाचे आडे म्हणून उडय सुम्या म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें एनोस केल्ल्या प्रमाणेच आज शुक्राचो दीस तुमी प्रत्येक तरी एक आमच्या दाना मन बरें मागोवंक जाय जणकल्या वत्तायचे आपोवणें जावन आसा प्रत्येक फाल्यां सिंधुदुर्गा मालवण म्हणल्यार सुवातेर सिंधुदुर्ग डायसिस मालवण रोजरी चर्च त्या सुवातेर 2 दिसाचें आमचें कन्वेन्शन शनिवार आनी आयतार सगळ्यांनी एक आमच्या पदाना मनबरे मागोवंक जाय एक रिक्वेस्ट आमचें जावन आसा तशें ह्या कन्वेन्शनान
हांव आनी तुमी सगळे भाग घेवन संवसारा खातीर माग्या हर एका जाग्यार माग्या कित्याक त्या सुवातेर सगळो जेजूक वळखून दी आनी देवाच्या उतरान बळवून जावं दी पातका पाठ करून दी सर्गींच्या राजान जण ऐकली सर्गींचे राज जण ऐकली अनुभव करून दी फाल्यां आनी परवा शनिवार आनी आयतार हे दोनी ओपन कन्वेन्शन सगळ्या गोवा आनी प्रत्येक त्या सुवातेर आसल्या बांदा त्या सुवात सगळ्या लोकांक हे वत्तायचे आपण सकाळी 9 वरां थावन 5 वरां पर्यंत अर्घ आवाकडे शिकोण मिसाचें बलिदान आनी विशेष रितीन पवित्र सक्रामेंताचें आराधन चुकाय नाका भुरग्यांनो आनी तरणाट्यांनो तुमकां हे मोगाचे आनी वत्तायेचे आपण जावन आसा तशें दोनूय दिसा सुखान आसतना या तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू डिसेंबर 11 तारीख सेंट अँटनी चर्च मलाड मालवणी मुंबय सांजे 7:30 तो 9:30 वरां पर्यंत 2 घंट्याचे आद्वेंताचे आराधन जावन आसा आनी शिकोण आसता त्या खातीर इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश सुखान आसतना जण एकली येया आनी प्रत्येक तरां समीची वर्ती सकत त्या दिसा अनुभव करया आमेन परत म्हणटा गे सोम्या थंय बळवंत जावं रावा हो आद्वेंताच्या काळार आमकां आमी पूर्ण नितळ जावया आनी बऱ्या कुमसाराची आमी तयारी करया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. I'm sorry for the late testament. My name is Michelle Pereira and I'm from Bangalore. I thank God for the wonderful blessing He has showered on me and my family. My first testimony is about my father. He was sick because of the conspiracies that my paternal relatives laid on him, and he was admitted due to that in the hospital for around 15 to 20 days, due to which he got food poisoning and jaundice, and he recovered after 2 months. The day the doctor said he needs to be operated. And listening to this, everyone from my family members, we started praying, and the doctor said he'd be recovering soon without it. And the second testimony is about me. I'm doing MSc Psychology in one of my exams didn't go well, and due to the time constraint, and the other exam didn't go well because it was a little tough for me, and my granny and my mom kept praying for me, and by God's grace I scored first class distinction. And I'd really like to thank God for everything He has been doing in our wonderful life. Every day He's been protecting us from dangers. Thank you, Brother Prakash, for your prayers, and may God bless you and your team. Thank you. Hello, I am calling from Bombay and I would like to give a testimony of my son who is working in Dubai. He lost job in February and he had given interview many places but was not successful. I sent a petition to Brother Prakash and he sent me word of God which used to pray every day during our daily prayers. Finally, he got a call in August. He passed that interview and in September he started working. I praise and thank God for this great help. May God bless Brother Prakash and his team in all their missions. Alleluia, alleluia, alleluia. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Amen. Praise the Lord, brother. हांव म्हज्या बायलेचे तशेंच म्हज्या पुताचे आनी दुयेचे साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या बायलेक ट्रस्टाचे प्रॉब्लम आसले त्या वेळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. ताणें आमकां देवाचे उतार दिले आनी आमी ते रिपीट करतले. आतां तिचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाक. तशेंच तिका मस्त उस्मोडाचे प्रॉब्लम आसले. देवाच्या उतरा द्वारे ती आतां बरी आसा. तशेंच म्हज्या पुताचे आनी दुयेचे एग्जामांत बरे मार्क येवच्या खातीर ब्रदरा लागीं मागूंक विनंती केली. ताणें आमकां देवाचे उतार दिल्ले. आमी ते रिपीट करते आसल्या. आतां ताणें एग्जामांत बरे मार्क काडून पास जाल्यात. देवाक जावं अर्घ आनी होगळ्याक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक सर्व डिकन्साक आनी याजकाक हांव देव बरें करे म्हणटा आनी तांच्या मिसां वावरांत जैत मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव कोडयाळतान सुदीर उलयतां. हांव म्हज्या जिवितांत अजाप केल्ल्या धन्य देवाचे साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका मस्त वर्सां तावन एलर्जी प्रॉब्लम आसले. मस्त डॉक्टरांक दाखयल्ले जाल्यारय उणें जावना. तेदला हांव ब्रदर प्रकाशाक
म्हजे पसोत मागूंक सांगले. ताळा ब्रदर प्रकाशन म्हाका देवाचें उत्तर दिलें. हांव तें उतर सदांय रिपीट करन आसलो. आतां अलर्जी जात येतना. तशेंच म्हजे फॅमिली प्रॉब्लम मस्त आसले. त्या पसोत मागूंक सांगले. आतां फॅमिलींत प्रॉब्लम उणें जाल्ले बरें दिसता. म्हाका अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. ताणें आमचे पसोत दीस रात मागणें करून लोकांक सुवार्ता प्रकट करच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूंक. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया.